मनोहर बायपास हायवेचेर एक आज फॅटल एक्सिडेंट जाल्लो आसा. तातूंत भितर एकल्याक मरण येयल्लें आसा. जी मनोहर बायपास हायवे 4 रस्ते कडल्यान जेन्ना फुडें येता तेन्ना एक गाडी मडगांवच्यान कारवार दिशेन वयताली आनी आमी पळोवपाक शकता पळय ती गाडी ताजो कंट्रोल भायर गेलो. ती गाडी अशी येयली हांगच्यान येवन एकदम ती शेतां भितर अशी फुडें येवन अशी 2 शेतां भितर पयली जवळ जवळ 2 मिटर हांगा डीप डिस्टन्स आसा आनी आमी पळोवपाक शकता गाडयेचे हांगा पार्ट्स हांगा लागलेले आसात. गाडी हांगच्यान भायर गेली, हितूंतल्यान टोटल भायर गेली, जवळ जवळ रस्त्या वयल्यान ती 15 मिटर सुमार भायर गेली. ह्या भितर हांगा ती गाडी वचून पडली आनी लोकल्सां कडल्यान आमकां अशी म्हायती मेळटा की एकलो भितर ट्रॅप जावन उरलो. 2 जाण भितर आशिल्ले, ट्रॅप जावन उरून ताका मरण येयल्लें आसा आनी दुसरो जो आसा तो एस्केप जालो म्हणून आमी डिटेल म्हायती आतां तुमचे कडेन घेवन पावयतले. पूण प्राथमीक स्तराचेर सद्या आमकां ही म्हायती मेळटा एकल्याक मरण येयल्लें आसा आनी दुसरो एस्केप जाल्लो आसा.